आम्ही आता कंटिन्युअस लास्ट 2 वर्सां जाली आफ्टर असेंब्ली इलेक्शन्स लोकां वांगडा काम करीत आसा, गोंयांक लागून काम करीत आसा आनी आयज हो फायनल वोटींग डे. लोकसभेन एक गोंयचो आवाज पावोवपाचो एक टायम येयल्लो आसा. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी भायर येवन, मोठ्या संख्येन भायर येवन वोटींग करचें. वोटींग स्कीप करचें न्हू. आपलो जो रायट आसा तो रायट तेंच्यांनी एक्झिक्यूट करचो. हांगा आपल्या भवितव्याक लागून, गोंयांक लागून, गोंयच्या भवितव्याक लागून, तुमच्या भुरग्यांच्या फुडाराक लागून तुमी भायर येवन वोट करचें. कित्याक वोट खूब इम्पॉर्टंट आसा. वोट आमचे भवितव्य डिसायड करता, वोट आमचे फ्युचर डिसायड करता आनी वोट आमचे पर्सनल लायफूय डिसायड करता. सो हे सगळे गजाली लक्षांत दवरून तुमी वोट करपाक जाय आनी जेन्ना तुमी सारके वोट करतले, विचार करून वोट करतले तेन्नाच खंय तरी बदल घडपाक शकता. इतले पूण आमकां खात्री आसा की ह्या फावट आमचो पक्ष जिखपाचो भरपूर चान्सीस आसा. रिजन सिंपल हा की लोक ह्या राजकारणाक जे चल्लां तेका भिटलेले आसा. लोक बेजार जाल्लेले आसा आनी लोकांक खंय तरी चेंज जाय. गोंयकारांचो आवाज पार्लियामेंटान इतले वर्सां जो गाजोंक ना तो तांकां गाजलेलो जाय. तेंचे विशय थंय कोणे तरी मांडलेले जाय. हेका लागून म्हाका दिसता लोक तयारीन आसा. लोकांनी डिसायड केल्लेले आसा आनी लोकांनी आपल्या भितर डिसायड केल्लेले आसा. जेन्ना आमी फोन मारता तेन्ना लोक आमकां सांगता की आमी ऑलरेडी डिसायड केला, आमी आमच्या फ्रेंडांक फॅमिलींकूय सांगला म्हणून. सो खूब पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आमकां मेळटा आनी आमकां खात्री आसा की हेचो रिजल्टूय पॉझिटिव्ह आसतलो. काल तुमचो आमदारान हें केल्लें की खंयचे तरी मनी पॉवर वाटपाचो प्रयत्न चाललो असो. हय, काल आमच्या आमदारान ती BJPची जी गाडी आसली तेंच्या एक्स MLAची तेचो भावाक ती गाडयेन तेन्ना तेंच्यांनी ती गाडी भोंवताना तेंच्यांनी ब्लॅक टिंटेड कार आसली ती तेंच्यांनी फॉलोअप केली, धरली, फ्लायंग स्क्वॉडाक आपयले, मागीर पुलीस स्टेशनार पासून येयली. ती 2-3 जाग्यांचेर तेज्या पयलीं रावन तेंच्यांनी कितें केलां कितें ना तें तेंकां खबर आसतलें. बट सेम प्रॉब्लम, सेम इशू रातचो जालो. एक बर्थडे सेलिब्रेशन म्हणून जालें, थंयसर सगळे जाण आसले, एक्स MLA आसले, तेंचे ZP आसले, तेंचे पंच आसले आनी थंयसरूय कितें तरी जातालें. सो तेन्नाय परते फ्लायंग स्क्वॉड आमी आपयले आनी आतांय आमदारा कडेन उलयल्लो. सो आतांय अशेंच हें भोंवपाचें हें चालू आसा. टिंटेड गाडयो घेवन भोंवपाचें हें चालू आसा. हेचेर कसलीच कारवाय सरकार करिना, सरकाराचे डिपार्टमेंट करिना. सो इलेक्शन येता तेन्नाच हे गाडयो भोंवपाक लागतात आनी लोकांगेर वचपाक लागता. पूण म्हाका दिसना ह्या फावटी तेचो इफेक्ट चड पडटलो म्हणून आमच्या सायडीन जाता तितले आमी स्टॉप केल्लेले आहा. कितें वाडपाचें आसतलें ना लोकांक अपीज करपाचें आसतलें रॉंग वेन. बट आमकां दिसता ह्या फावटी लोकांनी विचार केल्लोच हा बदल घडोवपाचो.